दिसा ब्रिटीश सत्तेक उलथून उडोवपा खातीर पुराय देशांत क्विट इंडिया मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो आनी बरोबर ती संदी साधून आयज गोंयांत आमी क्विट BJP सरकार क्विट मुवमेंट त्या धर्तीचेर आमी चालू केल्लो आसा आनी कांय ठळक मागण्यो आसा कित्याक फाटले 4.5 वर्सां जालीं ह्या सरकारान खूब आश्वासनां दिल्लीं लोकांक की म्हारगाय कमी जातली, बेकारी कमी जातली, रोजगार उत्पन्न करतले, नवे नवे उद्योग धंदे हाडटले, ह्या देशांत हाडटले, गोंयांत हाडटले. पूण आयज पळोवपाक गेले जाल्यार पेट्रोल तुमी जाणा 70 रुपयाचेर पावल्लें आसा. भायल्या स्टेटींनी 80 रुपयाचेर पेट्रोल पावला. डिझलाचो रेट वाडलेलो आसा. खाणा जेवणाच्यो ज्यो मूलभूत गरजो आसात तेंचे प्रेज वाडलेले आसात. नुस्तें तुमी जाणा नुस्त्याचेर दुश्काळ आयिल्लो आसा आनी अश्यो खुबश्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो सरकारान आश्वासनां दिवन पलटवार केल्ले आसा. ह्या सरकारांच्या आसऱ्या खाला मोठे मोठे भांडवलदार गब्बर जाल्ले आसा. ह्या देशाची संपत्ती फक्त 1 कोटी लोकांच्या 1% लोकांच्या हातीन आयिल्ली आसा आनी उर्वरीत 99% लोक जे आसा ते कंगाल आसात. मिडल क्लास लोकांचे घेतले जाल्यार मिडल क्लास लोकांचे खूब आटाविटे आसात आनी हिंदुस्तान हो सगळ्यांत यूथ देश म्हणल्यार तरुणांचो देश आनी ह्या युथां खातीर ह्या सरकारा कडेन कांय पॉलिसी ना. गोंयच्या मांडावळीचेर घेतलें जाल्यार गोंयांत सुद्दां मायनींग बंद जाला. टुरिजम इंडस्ट्री इन डोल्ड्रम्स, टॅक्सीवाले त्रासान आसात, मायनीचे कामगार त्रासान आसात आनी ह्या सगळ्यांतल्यान भायर कशें सरपाचें ह्या लोकां कडेन अजुनूय लोकांक कांय फुडें अशें कांय दिसना. मायज 7 ते 8 तालुके जे आसात हे मायनींग क्षेत्रांतले अफेक्टेड आसात. ह्या लोकांक कितें आलाशिरो ते कशे भायर सरतले ताजेरूय कांय ठळक उपाय ना. काल पेपरार आयला की ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स प्रायम मिनिस्टराक मेळ्ळे म्हणून. आतां मायनींग बंद जाल्ले फेब्रुवारीन ओ मार्चान आनी तुमकां 6 म्हयने लागले प्रायम मिनिस्टराक मेळपाक. इतलो तुमकां वेळ कित्याक लागलो हाजें एक्सप्लेनेशन ना. कित्याक आतां इलेक्शनां लागीं पावल्या लोकसभेची. परतून लोकांक पिशे करपाचे, परतून लोकांक भ्रमिश्ट करपाचे, परतून आश्वासनां दिवपाची आनी परतून सत्तेर येवपाचे आनी ह्या सरकाराची पोल खोल करपा खातीर हें आंदोलन आमी केल्लें आसा आनी हें आंदोलन देशभरांत चालू आसा आनी हें आंदोलन आमी गोंयच्या कोनशा कोपऱ्यांनी पावयतले. कित्याक व्हिडिओ जर्नलिस्ट अभिजीत जाधव फ्रॉम Panjim for HCN.